नमस्कार, वुईफा सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आमी विचुंद्र्या काल जे पावस गडगड आणि वारें ह्या भितर लोकांचे लॉस जावन गेले त्या बद्दल अपडेट दिवपा खातीर आयल्या। आमी खुबशे लोकांचे लॉस जाल्ले पयले, थोड्यांचे पत्रे व्हांवून गेल्या, नळे सकयल पडल्या, केळी तुटून पडल्या, काजूची झाडां उमटल्या। सो असे कितलेशे लॉस आसा, पूण आमी एक नोट केला काल की राती आमकां लायट आसा। पावसाक हेजे पयलीं 3 वर्सां पयलीं 4 वर्सां पयलींची याद करा, मातसो वारो मारलो की लायट गायब जाताली, 4 दीस 2 दीस अशी लायट नासताली। पूण काल इतलो वारो मारलो, इतले लॉस जाला, राती आमी पळयला की लायट आसा। सो ही लायट आसा ह्या खातीर आमकां एक मनशाक याद करपाक जाय। कोणाक याद करपाक जाय? याद येता आमचो एक्स MLA प्रसाद गांवकाराची। कित्याक आमी म्हणला ह्या लायटीक लागून कितलेशे न्यूज अमितानच मारले की प्रसादाच्यान अंडरग्राउंडिंग केबलिंग जे केल्ले आसा टायमार करपाक जायना। ह्या खातीर अमिताचे न्यूज सुद्धा कितले आसतले, कित्याक पावरटेक कंपनीन हो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो आनी पावरटेक कंपनी न्हिदली। आयज करता फालीं करता अशें करून 3 वर्सांची 5 वर्सां जालीं, 6 वर्सां जालीं आनी लास्ट हे काम कंप्लीट जालें। नेत्रावळी भागांनी जी लायटीच्यो ताऱ्यो आसा जमनी पडल्यान गेल्या, कोणाक लागून? याद करा, मातशी रिवाइंड करा, प्रसाद गांवकाराक लागून। ह्याच खातीर काल जो तडाको हांगा पावसान दिलो, वादळ जे जालें, लायट आसा आमच्या घरांनी। सो आमकां कितें तुमकां सांगपाक जाय, विचार जे आसता, जे चिंतप आसता की उदरगत कितें, हें आमकां प्रसादा कडल्यान दिसून येता की तेणें एक आपल्याच्या मनाक आयडियाज दवरली। त्या टायमार मडकयकाराक तेणें हांगा हाडलो आनी तेजें उजघाटन न्ही, नाल्ल फोडलो, नाल्ल पांय भरणी केली। ह्या विचुंद्र्याक घेवन ह्या बाबतीचेर उलोवपाचें कारण इतलेंच, ह्या विचुंद्र्याकच कितलेशे नाल्ल फोडलेले दिश्टी पडटा, पूण नाल्ल फोडली नंतर ते लोकार्पण जाल्ले ना, लोकां खातीर सेवा तेजी ना। पूण प्रसादान जी पावरटेक कंपनी खातीर ह्या विचुंद्र्याकच मडकयकाराक हाडून नाल्ल फोडलो, पूण आयज लोकार्पण जाले नंतर तेजे उजवाड जो आसा आमकां दिश्टी पडटा। इतलो व्हडलो वारो मारलो, पावस पडलो, गडगड पाडलो, पूण लायट आमकां राती घरांनी आसा। हेजें उत्तर म्हणल्यार जो नाल्ल प्रसाद गांवकारान फोडलेलो ते काम लोकां खातीर तेणें केलां, पूण ह्या दिसांनी तें दिश्टी पडना। अमित नायकान समज हें उलयत जाल्यार केन्ना FIR केन्ना क्रायम ब्रांचाक कागाळ्यो सांगपाक जायना, पूण सत्य उलोवपाक ना वुईफा सांगेम भिना ना अमित नायक भिना। आतां आमी नजर मारया विचुंद्रे गांवचे थोडी नुकसाण जाल्ल्या घरांचेर। तातूंतलेंच हें एक घर पळया, चिरे सकयल पडल्या, पत्रेय व्हांवून गेल्या, जोरान आयिल्ल्या वाऱ्यान हें सगळें नुकसाण केलां। वेगवेगळ्या जाग्यांनी झाडां हुमटून पडल्या। ही पळया लायटीच्यो तारी जमनीर आसा, खांबे सुद्दां हुमटून जमनीर पडल्या। तरी आसतना आमी म्हणलां की नेत्रावळी राती लायट आसा, कित्याक लागून? प्रसाद गांवकारान केल्ले कामाक लागून। असो नियाळ आमी विचुंद्रेच्या गांवसान घेतलेलो आसा की कोणाक कितले लॉस जाला। ह्या खातीर आमी जितले लोकां कडल्यान फुटेज्यो आयल्यो तेज्या अंतर्गत आमी न्यूज केल्लो आसा। हे पळया दीपक विचुंद्रेकराच्या घराच्या समोर पडलेलो माड, तारी तुटून पडल्या। अशें नुकसाण वेगवेगळ्या शेतकरी भावांक ह्या नेत्रावळी भागांनी जाल्लें आसा। हो पळया आंब्याक फळावळ आयली आनी आंब्याचे खांदे सकयल पडल्या। अशें नुकसाणां विचुंद्र्याक जाल्लें आसा। कितल्या सुमार काल हें जालें सगळें? 4 सारकें 4। खुबशे पळयलां की केळ्यो तुमगेल्या तो आंब्याचें झाड किंवा ताऱ्यो, खुबशें नुकसाण विचुंद्र्याक जालें। कळना वाऱ्याक पयलीं बाबा? ना, पयलीं गडगड मारतालो, 3 सुमार गडगड मारी बारीक, मागीर अकस्मात घुंवलें, म्हणल्यार घुंवन वारो आयलो, चक्रीवादळ। कितले जाणांची डॅमेज जाली अशें अंदाज आसा? भरपूर, 2 किलोमिटरा हितूंक जालें हांगा। 2 किलोमिटराचेर
रस्त्यांनी झाड पडली दिश्टी पडटा, पण गांवां लोकांनी कितें उलयल्लें आयकलां की आपणा इतली लॉस जालें. गांवांनी खूब पडलें, दुकानार पडला, मागीर ते मड्डे वाड्यार पडले. ओके. अशें केळी झाडां बिणी कितें हें जालां काय फक्त झाडांच पडलेली माडयो बी पडल्या. सो ओवरऑल लॉस कितले ते अजून कांय खबर ना, आयज कळटलें. आज सकाळीं ढगाळ वातावरण, आयज जावपाची संभावना आसा किंवा दिसता वातावरण दिसभर वत आसता, पण मागीर 3 सुमार अकस्मात हें जाता, काळोख जाता आनी शाळात मागीर पावस. चडसो तडाखो विचुंद्र्यांकच लागलो. तुमचे कितें कितें लॉस जालें? ना माड एक पडलो आनी आंबो मुखाल्ल्यान आमी आतां कवर केलो तो. ओके. लागलो भरपूर लागलो आंबो आनी तोच सकयल उडयलो. तोच पडलो. नांव कितें? दीपक विचुंद्रेकर. सो थँक्यू. काल आमी आतांच दीपक विचुंद्रेकर उलयला की आंबो तेंगेले माड पडल्या. कितल्या सुमार हें जालें? हे काल बरोबर 3:30-4 लॉस जाला? लॉस म्हळ्यार भयंकर लॉस जाला. आमगेले काजू तर कितल्योश्यो गेल्या. म्हळ्यार काजू गेले म्हळ्यार ज्यो आतां फॉरेस्टान बी पावणी घेतलेलो आमी, आमगे कितल्योश्यो मोडून गेले. सगळी मोडल्यो? भयंकर मोडल्या. हे सायडीच्यान अशें जालें तें. अशें चडसो तडाखो ह्या विचुंद्री भागान लागलो. रस्त्यार ज्यो जांभळी ज्यो आशिल्ल्यो पळय न्हू, त्यो आख्खे मोडोन काबार जाले. काल मस्त सगळे 2-3 वर म्हळ्यार सामको रस्तो ब्लॉक आशिल्लो जांभळी काडपाक. फायर ब्रिगेड येवन मागीर काडलो. लोकांच्या गांवांनी केळी, लोकांच्या गांवांत केळी माड हे पळय हांगा आमगे विचुंद्रेकर हे गेले दारां एक हे पडोन माड पडोन तेगे लायटी हें जावन सगळी हें जायला. तशें धनंजय आमगेलो भंडारी तेगेले थंय बरी डॅमेज जाल्या. आनी लोकांनी सगळी पत्री, चडशे लोकांनी पत्री जे घातलेले पण ते पत्री सगळी उडोवन गेले. सो लॉस आसा, खूब लॉस आसा, कितलीशें लॉस आसा. ह्या गांवचो पयलींचो सरपंच एक पंच ह्या नात्यान कोणें सांगलां बाबा आपणा मदत करपा यो किंवा कळय अशें कितें? खूब हे जे पद्दतीन जे कितें करपाचें पळय न्हू आमी तें आमी केलां. कितें आमकां कोणें सांगपाची गरज ना. तुम पावल्या मदती. आमी आमगे मोठेपण घेवपा अशें म्हणून करना. पूण आमगेलें जें कितें आसा पंच हें येता न्हू, तरी आमगेलें मनीसपणा दृश्टीन आमी कितें जें करपाचें पावल्या लोकांक. ओके. सगळ्यांक काय पावोंक शकना. जेंका कोणाक मातशें कितें हेल्प करपाचें तेणे आमी. आयज सकाळी साकून वातावरण ढगाळशें दिसता. चान्सीस आसा कितें आयज? तशें पयल्या पावस आतां पयऱ्यान येयलो, तेजे पयलींचा येयलो, एक दीस गॅप दवरले आनी आज येयलो. आज तरी ढगाळ अशें वातावरण आसा, कितें जाता म्हूण सांगूंक शकना. देवा खबर. चल देव बरें करूं. काल वादळ हय वारे पावस हे सायडीकूच पावस आनी वारें पडटा म्हणून मोडलां कितें? हय झाडां पडल्या ती लायटीर पडले.